ನಮ್ಮ गल्प कोरा पोया म्हणून. तशें गल्प पोय म्हणटना पोपन्या पोय म्हणलें. अशें एक पाटी गल्पाची वाट धरया म्हणून एक गल्पाची वाट धरली. एक मार्क उणे आयल्यार सुसायड करतात, 2 मार्क उणे आयल्यार सुसायड करतात. आमकां तर 35 आयल्यार बाबू म्हणटालो केंपू गेटीच जाता. ಕೆಂಪು ಗೇಟ್ ನಾನೇ. आतां आमी तर संबंदान जाल्यार आनी एकल्याक आमी दूर दूरसून फायदो ना. आमच्या क्रिस्तांव समुदायान सपोर्ट म्हणल्यार इल्लेशें एक तें बारीक कष्ट. बारीक कश्टाची गजाल. तुमी दिला म्हणून हो मनीस दिता म्हण कळ्ळ्यार तुका मागीर सोडना. लायनीत लागता. हें सोडना, त्या लायन लागता. ते आतांच्या जनरेशनाक इतले पेशन्स आमच्या लोकांक ना. तांकां इन्स्टंट मनी म्हणटात. आज गेल्ले पयशे फाल्यां डब्बल जायचे, ना जाल्यार ट्रेंड तेंच काम करत आसतात. फाल्यां सकाळी ती कंपनी आसा की ना तुमकां गोत्तू ना. फाल्यां सकाळी येता त्या कंपन्याचे ऑफिसूच क्लोज आसता या धनी धांवून आसता. पळयलां हांवें थोडीं काजारां पळयलां तूं कोरोडांनी करसितात, रीण काण करसितात. मुಟ್ಟಿदेला चिन्ह हाकಬೇಕು जाय, इल्लेशें लक्की जाय पडटा. एखादिलो ऑलरेडी बुडला, आमी हाचे बुडटेले म्हणलें तें एक चिंतापी फॅक्ट. तुमच्या शेजारच्या भुरग्याक 98 आयल्या, तुज्या भुरग्यान 99 काडी, त्या भुरग्याक आमी टॉर्चर करता. हळे वाड ते 99 काण घेवन तूं कालें करताय. आमी क्रिस्तांवचे दिवचे दिवचे इतले बैल मनीस कोणी कोणे दिना. दिना, राईट. स्पेशली आमच्या पेरंट्सांक सांगचें, सेटल जाल्यार फाल्यां सकाळीं तुका मागीर एक सुरत.